नमस्कार. हांव सुचित्रा यशणे. विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीत प्रसार जावचे सायबर सुरक्षा हाचे 18 उपाख्यान म्हळ्यार 18 एपिसोडाक तुमकां सर्वांक स्वागत. आयचे उपाख्यानांतू आमी चयन केला विषय डिजिटल किडनॅपिंग अँड अकाउंट टेक ओवर. हे आयच्या काळांतू एक किडनॅप जावचे म्हळ्यार आमी आयकला जाल्यार डिजिटल किडनॅपिंग म्हळ्यार कसलें म्हणून आमकां विवर दिताची प्रसिद्ध सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर अनंत प्रभू हांनी. डॉक्टर अनंत, तुमकां आयच्या उपाख्यानात स्वागत. नमस्ते. आता हे डिजिटल किडनॅपिंग अँड अकाउंट टेक ओवर म्हणून असं हे दोन्ही दुसरेची वेगवेगळेची एक विषय म्हणून हांव लेखता. आता डिजिटल किडनॅपिंग म्हळ्यार कसलें म्हणून आमगेले वीक्षक आसा सांगता. सो पूरा जनात पेरेंट्स तुम्ही इंस्टाग्राम फेसबुक पुरो पळोवचे स्टार्ट केले तंतू रील्स एक कॉन्सेप्ट एक आयला शॉर्ट्स अँड रील्स म्हणून तंतू तुम्ही पळयाची चेडवांक तांणी इन्वॉल्व करून मस्त रील्स करता असाचे इथं म्हळ्यार तांकां व्ह्यूज मेळटा. चेडवान पडची व्हिडिओ, चेडवान धांवची व्हिडिओ, आनम्मान चेडवां घेवन वचचे मस्त सकट व्हिडिओज जाता कड्डापट व्हिडिओज जाता अँड दे आर अर्निंग अ लॉट ऑफ मनी. तंतू कसले डिनायल ना. मस्त जन मंगळूरांतूची एक महिन्याक एक 10 लाख अर्न करताची जस्ट बाय पोस्टिंग कॉन्टेंट्स ऑन सोशल मीडिया. इथं म्हळ्यार तंतू व्ह्यूज कितले चड जाता, लायक्स कितले चड जाता तर तितले तुमकां रेवेन्यू जनरेट जाता आसता. आनी तांणी युजली कसं करता म्हळ्यार आतां एक व्हिडिओ आसला रे त्या व्हिडिओ 3-4 प्लॅटफॉर्मांत तांणी अपलोड करताचे. फेसबुकारय आसता, इन्स्टारय आसता, युट्यूबारय आसता. सो दॅट इज वाय पुरा सोर्सस आसा दाखोवन तांकां इनकम जनरेट जावचें स्टार्ट जाता. आनी चेडू जल्सतना चेडवाले एक सोशल मिडिया अकाउंटय क्रिएट करून सोडता. वय मस्त जनान तावे केला अम्मान की हँडल करचें येता ते चेडवाल पुरा फोटोज म्हळ्यार ते चेडू 16 जातन के ताका ते पासवर्ड दिवचे तेगेले बर्थडे गिफ्ट अशी. सो दिस इज द कॉन्सेप्ट. मस्त कडेन सोर जाला तुम्ही पळयत चेडवाले अकाउंट्स. सो तशें आसतना हे सायबर क्रिमिनल्स वेट करून बैसलेच तांणी कसं करताच म्हळ्यार हे असल चेडवाले अकाउंट आसला रे तसले एक रेप्लिका अकाउंट क्रिएट करतात. नाही आता मी काही प्रश्न तांकां हसेत म्हळ्यार तसले एक रेप्लिका कोरका जाल्यार तांचो फ्रेंड्स ग्रुप आनी क्रॉस करना जाल्यार कशें कळटा. हानी पुरा ओपन दवरताचे. आतां तुमकां व्ह्यूज चड येवका, तुमकां कमेंट्स चड येवका, लायक्स चड येवका म्हण जाल्यार तुमकां ते लिमिटेड विजिबिलिटीन ते अकाउंट दवरूं जाय. म्हळ्यार गिफ्ट दिवची कितें म्हूण ते सेव करतना ह्या कमेंट्स लायक्स परत जाय. तांकां पुरा जाय तांतू. इथं म्हळ्यार तांकां दे वॉन्ट टू अर्न मनी आउट ऑफ इट. एंड ऑफ द डे गिफ्ट दिवचे कितें केलें न्ही ते दे वॉन्ट टू अर्न मनी बट ते अर्न करता जाल्यार अकाउंट पब्लीक आसता. आतां तुमी एक प्रायवेट अकाउंट करून रील्स केल्यार तुमगेले एक कितले 500 फ्रेंड्स आसले तांकां मात्र पळोवचें जाता. ते ओन्ली वेन यू कीप दी अकाउंट पब्लीक. सो असले अकाउंट्स आनी पब्लीक दवरता. इट्स व्हेरी डेंजरस पब्लीक दवरचें. फर्स्ट डेंजर कसं म्हळ्यार तुम्ही तवड सांगले असल पुरा अकाउंट तांणी नोट करून दवरता. वय तांचे फर्स्ट डेंजर कसं म्हळ्यार आमी खंयचेच एक फोटो क्लिक करताच ते क्लिक करून अपलोड करतना ते फोटोक आमी डेटा म्हणून सांगताच. ते डेटाची डेटा मेटा डेटा म्हूण आसता. आतां तुमी म्हाका एक फोटो पेटयला रे त्या फोटो खंय काडलेले, केन्ना काडलेले, फ्लॅश ऑन आशिल्ली की ना, खंयचे डिवायसार काडलेले, तुमी चिके डार्क आसल्यार फेर दिसचे फिल्टर यूज केला, ॲक्ने आसल्यार ते ब्रश करूं कसले एक रिटच टूल यूज केला. पुरा डिटेल्स व्हेरी क्लियर जावन मेटा डेटान तो मेळटा. रॉ फोटो कितें एडिट केल्लो फोटो पुरा डिटेल्स आमकां मेळटा मेटा डेटा अलॉंग विथ द GPS लोकेशन ऑल्सो खंय काडलेलो फोटो. सो तशें आसतना हे पेरंट्स घरांत काडलेले फोटोज अपलोड करताचे पळय कितले डेंजर आसता. सो तांतू ते पुरा डिटेल्स आसता घर खंय. सो ह्या चायल्ड प्रेडेटर्सांक तितले सुलभेर तुमगेले एक्झॅक्ट घरा डिटेल्स मेळटा. आतां खंयचे एक फोटो तुमी आयफोनार फॉरवर्ड करतना
डेटा ऑफ लोकेशन ऑफ म्हणून एक ऑप्शन आसा एंड्रॉयड अंते ते ऑप्शन आसा प्रिवेसी प्रोटेक्शन गेल्यार डेटा ऑफ फोटो डेटा ऑफ आनी लोकेशन ऑफ कितले जन ते ऑफ करून अपलोड करताचे कोणी करनाचे सो हे पुरा डेटा वत आसता आनी सुलभ एरी हांक पुरा तुमगेले एक्झॅक्ट लोकेशन घर खंय राबता तुमी पुरा डिटेल्स मेळटा पॉयंट नंबर 1 सेकंड असल अकाउंट्स आयल सत्तना अतेक ಸ್ವಲ್ಪ ಚೆಲ್ಡು ಪೊಳಚಕ್ ಚಿಕ್ಕೆ चैलेंज्ड मेंटली चैलेंजेस पूरो तंग स्पेशल की गिफ्टेड की कसकी वर्ड यूज करताच तसल वीडियोस घालताची आनम हानी कसं करता म्हळ्यार तसल वीडियोज पुरा एक्स्ट्रॅक्ट कोरनो माय चाइल्ड इज नॉट वेल रिक्वेस्टिंग युअर सपोर्ट म्हणून आता रमजान टाइम मारी असल वेळेर पुरा रमजान टाइम मारी त्या चलडाक मापळ करून घालताची क्रिसमस टाइम मारी ताका क्रिश्चन करताची सो तांणी ते सिच्युएशन पळयताची दिपावली टाइम मारी हिंदू करून घालताची वेन पीपल आर रेडी टू डोनेट तसल एक सिनारियो क्रिएट करून त्या चलडाक ताजे एक व्हिडिओ घालून तांणी तांगेल चलड म्हूण दाखोवन दुड्ड करता आसताची and it will have a very terrible impact parents are very because tangel chaldu tasal videos etan mast jan petetachi yake nimma magudu itar videos barta ide tashetan it's a very embarrassing situation for parents also and also for their relatives ek first second asal photos aspal dark web antu mast ya pedophiles ale portals asta there they share these children's photos so hang dakun photos काढून थंय त्यांनी सेल करताचे तसल फोटोज अँड आता एक नव एक टेक्नॉलॉजी आयला डीप फेक्स म्हणून सो त्या डीप फेक्स कसं जाता तुमगेला एक फोटो असला रे त्या फोटो दाखवून तांकां व्हिडिओ क्रिएट करू जाता सो इट मे नॉट बी युअर चाइल्ड्स व्हिडिओ बट त्या फोटो दाखवून त्यांनी क्रिएट करताचे सो दिस इज व्हेरी एम्बॅरेसिंग सेकंड थर्ड असल फोटोस व्हिडिओस कसं असला रे तांकां कसं करू जाता म्हळ्यार they can upload it and make money out of it not just by the hushar na pura sangun nahi चंद शिलचर जाल्यार जाता they can earn money also so hakkami digital kidnapping म्हणून सांगतात सो डिजिटल किडनॅपिंग म्हळ्यार तुमगेले फोटोज व्हिडिओज पुरा आशिल्ले काणू तांणी एक सेपरेट अकाउंट करून यू आर शॉक्ड and in many cases हानी पेरेंट्स कॉन्टॅक्ट करताच कॉन्टॅक्ट करून पळय आमी असल पुरा फोटोज आस या पुरा रिमूव करता जाल्यार दुड्ड दियाची म्हणून अँड पेरेंट्स पे म्हळ्यार दे डोंट वॉन्ट दॅट तसल एक सिच्युएशन तांकां येवचें मन ना ताचे कितें तरी तांणी दुड्ड दिवन दुड्ड दिल्यार इट इज अ प्रॉब्लम इट दे नो दॅट ओ हो दुड्ड दिता ही इज एफेक्टेड बाय दीस दे विल आस्क फॉर मोर असं एक सिच्युएशन येताना असं एक संदर्भ येताना त्यांनी कसं करू का पेरेंट्सांना पोलिसां सांगता की वय सो 1930 नंबर कॉल करून दे कॅन लॉज अ कंप्लेंट मागीर चाइल्ड टिप लायन म्हणून एक नव स्टार्ट जाला इंडियान सो ते चाइल्ड टिप लायन इज फॉर मिसिंग चिल्ड्रन अँड फॉर एनी व्हिडिओज दॅट इनवॉल्व्स पोर्नोग्राफी रिलेटेड टू चिल्ड्रन तांणी मस्त सिरियसली घेता आसाची असल केस सो नॅशनल चाइल्ड कमिशन पुरा आसा ते कंप्लेंट दिल्यार डेफिनेट जावन असल अकाउंट इमिडिएटली ते ब्लॉक जाता बट ते कंप्लेंट दिवचे सोडून आनी पेरेंट्स कसं करता म्हळ्यार तांगेले क्रिमिनल वटू नेगोशिएट करून स्टार्ट करतात दिस शूड नेवर बी डन तुम्ही सांगचे तसल कसल एक परिस्थिती आयल्यार तांणी वचून सीधा असल पुरा 1930 इज द बेस्ट नंबर नॅशनल सायबर क्राईम हेल्पलायन नंबर म्हणून त्या नंबर तांणी कॉल करून दे कॅन लॉज अ कंप्लेंट इमिडिएटली तांणी गाईड करताची चाइल्ड टिप लायन वचका की नॅशनल कमिशन वचका खंय वचका दे विल ओनली सजेस्ट अँड तांगेले इन्स्ट्रक्शन्स प्रकार केल्यार असल एक डिजिटल किडनॅपिंग जाना तशी पळोवन घेवच्याक आमी खंयचे एक फोटो गी व्हिडिओ गी नातल्या रील्स गी खंयचे एक सामाजिक जालताणान घालतना आमी कसं पुरा नमन्याची जागृत करू का बाय सो फर्स्ट कसं म्हळ्यार एक डिजिटल किडनॅपिंग सेकंड अकाउंट टेक ओवर अकाउंट टेक ओवराचे एक ಸ್ವಲ್ಪ एक डिटेल्स दिता आमी युजली फेसबुक इंस्टाग्राम पुरा आमी फोनार यूज करताचे
एक एक पट्टी पब्लिक कंप्युटर्स आणि ते यूज करतात ते यूज करताना लॉग आउट करू विसरता मेनी टाइम्स लॉग आउट करू विसरता सेकंड सिंपल जावन एक फेक लॉग इन पेज म्हणून एक सायबर क्राईम आसा फेक लॉग इन पेज हांव तुमकां एक लिंक पेटोवचें त्या लिंक ओपन करतना तुमकां ते फेसबुक तशी दिसता ते तुमगेले युजर नेम पासवर्ड घालूं सांगता तुम्ही ते घालसतना ते युजर नेम पासवर्ड म्हाका मेळटा हांव लॉग इन कर न्हू तुमगेले पासवर्ड चेंज करून सोडचें तुमगेले रिकवरी ईमेल चेंज करचें या चेंज केलें सतना यू विल नॉट हॅव ॲक्सेस टू युअर अकाउंट्स सो मस्त जनाले असले अकाउंट टेक ओवर्स जाता आनी एस्पेशली कोण व्हॉट्सॲप यूज करता तांकां एक कोड येता कशें येता म्हळ्यार अथवा मिगेल फोन काडचे फोन काडू व्हॉट्सॲप अनइन्स्टॉल करचें मिगेल फोनांत अनइन्स्टॉल करून जाता वापस रिइन्स्टॉल करचें रिइन्स्टॉल करतना व्हॉट्सॲप निमगेत मिगेला तुगेलो नंबर कसो ना म्हूण हांव तुमगेलो नंबर घालचें मिगेल फोनांत तुमगेलो नंबर घालसतना OTP तुमगेल फोना येता हांव कसो करता तुमकां फोन कर न्हू हांव तुमगेलें नांव मिगेल ट्रस्टेड कॉन्टॅक्ट्सांत घाल्ला व्हॉट्सॲपांत ताका तुमकां एक OTP आयला ते दी म्हाका म्हूण तुमी दितात ते OTP दिल सतना यू विल नॉट हॅव व्हॉट्सॲप एट ऑल इन युअर फोन तुमगेलें कंप्लीट व्हॉट्सॲप गेल्ले इट इज कंप्लीटली मिगेले कंट्रोलांत येता अनलेस यू हॅव एनेबल्ड टू फॅक्टर ऑथेंटिकेशन म्हणून एक टू स्टेप ऑथेंटिकेशन म्हणून एक व्हॉट्सॲपांत सेटिंग्सांत वचून ते केल्यार OTP दिवन जे तरी तुमी एक पासवर्ड घालका दॅट पासवर्ड ओनली यू विल नो विच आय विल नॉट नो इट विल आस्क मी फॉर दॅट सो ह्या बिनी नातल्यार आतां तुमगेले कंप्लीट कंट्रोल म्हाका येयला तुमगेले पुरा कॉन्टॅक्ट्स मिगेले आसा हांव तांकां ॲज यू आय विल मेसेज देम म्हाका एक 2000 दी अँड विथ द गुडविल दॅट यू हॅव I think immediately 2,000 to 5,000 very easily people will start transferring. एक सांगची कसं म्हणा मिळेल गूगल पे ब्लॉक जाला या नंबर ट्रान्सफर करी म्हणून सो पीपल विल ट्रान्सफर अँड यू आर कम्प्लिटली हँडिकॅप्ड इथं म्हणल्यार तुमकां आपास सो दिस इज कॉल्ड अकाउंट टेक ओवर फेसबुक हॅक जाला म्हणजे हक्का म्हणचे की जन हक्का म्हणटाची बट मेनी टाइम्स तांणी एक फेक प्रोफाईल क्रिएट करताची सो फेसबुक ॲक्च्युली हॅक म्हळ्यार हक म्हणचें बट मस्त पटी कसं जाता मस्त जन म्हाका फोन करून सांगताची ए मिगेल फेसबूक हॅक जाला म्हणून लिंक पेटे म्हणून लिंक पेटयतना इट इज अ फेक लिंक एनीबडी कॅन क्रिएट ना तुमगेल्या नांवार पाय एक अकाउंट क्रिएट म्हाका करूं जाता एनीबडी कॅन क्रिएट वन अकाउंट सो त्या अकाउंटात तांणी हॅक जाला म्हणटाची ताका हॅक म्हणचे न्ही ताका फेक प्रोफायल म्हणचे अकाउंट टेक ओवरांत कसं जाता तुमगेले लॉग आउट करन तिल अकाउंट हांव टेक ओवर कर न्हू रियल अकाउंट तुमगेले अकाउंट बट तुमगेले तेजे कंट्रोल आसा ना कंट्रोल विल बी विथ मी हांव मागीर उगूर तुमगेले फ्रेंड्सा पुरो मेसेज घालचें मागीर तुमगेले आशिल्ले ते फोटोज मागीर युजली आमी फेसबुकांत कसं करताची मस्त जनाले उलयता आसताची सो ते चॅट तशी आसता कितलीं जाणां कळना आमी तांगेले उलयता आसताची की ना म्हूण मागीर स्लोली कसं करचें म्हळ्यार ते मेसेजीस वचून चॅट्स पळोवचे तुमी कोण कोणाले उलयला म्हणून ताजी स्क्रीनशॉट काडून तुमकां मागीर पर्सनली कॉल करून सांगचें तुमगेले स्क्रीनशॉट आसा हांव तुमगेले अन्नाक ज्यो बामणां पेटयल्यार कशें जातलें म्हूण देन अगेन यू आर अंडर गोईंग द टर्मॉयल ते ब्लॅकमेल स्टार्ट जाता सो अशें पुरा तांणी ब्लॅकमेल करचें सो एक डिजिटल किडनॅपिंगांत अकाउंट क्रिएट करून एक चलडाले युजली चलडाले अकाउंट क्रिएट करून मागीर पेरंट्सा ब्लॅकमेल करचे अकाउंट टेक ओवरांतू तांगेले अकाउंट घेवन बट फेक अकाउंट्स युजली तांकां नाव पीपल नो इथं म्हणजे जन पळयताची कितले फ्रेंड्स आसाची म्हणून सो फेक अकाउंट्स मस्त फ्रेंड्स आसना म्युच्युअल फ्रेंड्स आसना सो पीपल विल नॉट एक्सेप्ट बट ओल्ड पीपल युजली एक्सेप्ट ओ दे सेकंड अकाउंट की म्हणून बट दिस इज हाऊ इट वर्क्स आणि एक एक पंत कसं लागता म्हळ्यार असं एक फेसबुक रिक्वेस्ट येतना तागेले काही अकाउंट काही कसले तांतू वायट जाला आसतले ना तांतू कसले बग घेवन आसतले दोन्ही रीती एक कसं म्हळ्यार ताका एक अकाउंट ॲक्सेस करूं जायना ताका ताणें आनीक अकाउंट न्यू अकाउंट केल्या सेकंड फेसबुक प्रोफायलांत मॅक्सिमम 5,000 फ्रेंड्स मात्र शेत तुमकां बियॉन्ड 5,000 तांकां फॉलोवर्स म्हणटाची तुमकां फ्रेंड्स दाखोवचे
1 to 5,000 मात्र. सो मस्त जन कसं करताचे 5,000 फ्रेंड्स जल सत्ताना they only create another account. The trend start करूनच जाशील जनान. तानी अनेक अकाउंट क्रिएट करून विंगड कोण फ्रेंड रिक्वेस्ट पटेताची तंक तंत ऍड करतात तानी. बट दिस इज द कॉज फॉर प्रॉब्लेम. सो कोणी जो तितलं पॉप्युलर असला हांगा म्हळ्यार 5,000 परस चड तुमगेले फ्रेंड्स आसाची, इन दॅट केस क्रिएट अ पेज and in that page you can have millions of followers also. And the friend mon concept hai na, it's followers, you'll have millions of followers, no problem. But yeah, profile create kon don tin profile karo वच naka jan confused jaun kon badd kon patti mon sangu jana. And third option tummi yes or no mon chike prominent पर्सनॅलिटी तुम्ही, इन दॅट केस व्हेरिफिकेशनाक आमी अप्लाय करत. सो आमी व्हेरीफाय म्हूण एक अप्लाय केल्यार आमगेलें नांव येदराक एक ब्लू कलर एक टिक येता. सो ते ब्लू कलर टिक केल्यार दिस इज जेन्युइन ना म्हणून वन. सो फुडें तांणी व्हेरीफाईड ते ब्लू टिक खाली प्रॉमिनंट जना मात्र दिता आशिल्लीची. आतां कोण $10 महिन्या दिताची तांकां ते ब्लू टिक दितात. ಪ್ರತಿ ಮಹಿನೆ $10 ಅತ್ತೆ ಚರ್ಡುವಾಂಕ ಅಸಲ್ ಏಕ ನಮ್ನೆ ಡಿಜಿಟಲ್ ಕಿಡ್ನಾಪಿಂಗ್ असुकून आम्ही रक्षण कोरक जाल्यार कसं कोरक? नंबर 1 चेडूवांक आमी मॉनिटर्ड सोशल मिडिया दिवका. तांणी कसं करताच म्हूण आमी पळोवका. आमगेल फोनांतू आमी तांकां यूज करी म्हूण दिवका आनी ते गूगल फॅमिली लिंक ॲप घालका आनी तांगेल पूर एक्टिविटीज आमी मॉनिटर कोरका. नंबर 1. नंबर 2 सायबर ग्रूमिंग म्हूण एक कॉन्सेप्ट आतां चड जावचें स्टार्ट जाला. सो सायबर ग्रूमिंगांत कसं जाता म्हळ्यार एक चेडूवांक एक रॅन्डम फ्रेंड रिक्वेस्ट येता आनी तो सांगता हांव तुगेले अन्नाल फ्रेंड या फॅन ओल्ड क्लासमेट बट आमी लायक रिलेशनशिपा नाची आमी पूड एक झगड केलेले बट तुका पळयता म्हाका मस्त प्रीत की हांव तुका ಸ್ವಲ್ಪ गिफ्ट्स पुरो दिता तूं घरा कसो जाता पुरो म्हूण म्हाका सांग म्हाका खुशी जाता आयकुच्याक म्हूण तशें सांगून दे विन द ट्रस्ट ऑफ द चायल्ड. अँड तो चेडूक बारी खुशी. फस्टाक तो म्हाका एक निंटेंडो दी म्हणून चायल्ड निमगीता हो पेटयता. तो पेटयला सत्ताना मागीर हांण सांगील पुरा तो आयकता. सो अन्नाल एक फोटो काडी अम्माल एक फोटो काडी पेटय. सो द चायल्ड बिकम्स द CC कॅमेरा फॉर दॅट पर्सन. सो हाका आमी सायबर ग्रूमिंग म्हणचे वेर रॅन्डम पीपल दे come on pretext of somebody else gurtashil tashi येवन close जावन then after that they commit crimes. तशीची क्रेडेन्शियल किडनॅपिंग म्हणा कसं? क्रेडेन्शियल इज अकाउंट टेक ओवर. सो तांतू कसं करता तुमगेले युजर नेम अँड पासवर्ड ते कॅप्चर करून ते दोकून येद्रावच. मागीर तशीच एक अनेक एक शब्द आसा वर्च्युअल किडनॅपिंग म्हणून. Yeah, virtual kidnapping and digital kidnapping is the same. So tani ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ ತಕ virtual kidnapping ಮನ ಪೈತಾಚಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಜನ digital kidnapping. In that same thing is तुमगेले photos videos पूरा capture कोरनो मागिरी ते एक विंगड वेबसाइट आर घालनो ते दोकोन तनी they start blackmailing, they start asking for money. तशीच अनेक एक क्लाउड किडनॅपिंग म्हणे कसं? I don't know what is cloud. इता म्हळ्यार आतां तांणी नव टर्म्स यूज करून स्टार्ट केला मस्त जनान. सो usually कसं जाता म्हळ्यार द मेन 2 types of kidnapping is one is account takeover, another is digital kidnapping. But आता social media to the lingo म्हणटाच आमी. So they come out with newer terms, but more or less it is the same thing. So basically तुमगेले account take over करचे. Another is तुमगेले photos videos काडचे. बट आमी ते photos म्हणटना we have to be very careful with regard to metadata of the photos. मस्त इन्फॉर्मेशन तंतू स्टोर जावन आसता. आतां असल एक फोटो पुरो आमी दितना सोशल मिडियाक आमगेले अती एक कसं म्हणजे एक डेटा किडनॅपिंग कशी जाता आसता तेन्नाचे एक्स्टॉर्शन रॅन्सम मनी घेवची पुरो कितली कॉमन जावन आसा? सो युजली कसं जाता आमगेले फोन जाणतो देर विल बी प्रायवेट इन्फॉर्मेशन अँड पब्लीक इन्फॉर्मेशन. दिस इज नंबर 1. अँड नंबर 2 हांव तुमकां सांगिल्लें म्हण की अकाउंट टेक ओवर केलें सत्तना तांकां दे गेट एक्सेस टू द इनबॉक्स. आतां इनबॉक्स जना दिसना. इनबॉक्सचे तुमकां मात्र एक्सेस आनी तुमी कोणाले उलयता पळय ते मात्र. बट तुमी यू मे बी टॉकिंग टू 10 people. सो ते 10 जनाले मेसेजेस तंत फेसबुकांत इनबॉक्सेस म्हणजे वय फेसबुकांत इनबॉक्स आसता, इंस्टाग्रामांतू इनबॉक्स आसता, पुरांत इनबॉक्स आसता वेर यू कॅन हॅव प्रायवेट चॅट.
मेसेंजर म्हणजे मेसेंजर. हा हा सो दिस इज वन. सेकंड तनी युजली आम्ही लॉग इन करची फेसबुक अंतू जीमेल आदोकून आणि मस्त जनाले पहिले एक रिसर्च ಅಂತ ಇಲ್ಲ एक पासवर्ड 2.7 अकाउंट्स ಅಂತ आम्ही सेम यूज करताच के 2.7 म्हणजे 3 अकाउंट्स म्हणून कळेत. सो त्यांनी ते सर्वे करतात 3 कडेन यूज करताचे. सो मग की तुम्ही गेलता फेसबुक यूजर नेम एंड पासवर्ड मिळाली I can log in to Gmail also because it will be usually the same password or काही जो एक दोन वर्ड्स अकड तकड चेंज असतं. सो तशी त्यांनी कोरनो जीमेल ಅಂತ कोनो इनबॉक्स जीमेल ಅಂತ मस्त कंटेंट मिळतं सेंट आयटम्स गेल्यार आमकां मस्त कंटेंट मिळतं. सो या पूरा त्यांनी वन बाय वन they start doing it. तकची मिगेल एक रिक्वेस्ट पूरा जना कसं म्हणाले have I been pond.com म्हणून एक वेबसाईट असं. सो मी त्या वेबसाईट विजिट करतो तुम्ही एक पटी ईमेल ॲड्रेस तंतू गल्याची ते घालताना त्या सांगता तुम्ही ईमेल ब्रीच जल्ला की ना म्हणून. सो हे जो ब्रीच जल्ला रे इमिडिएटली तुम्ही पासवर्ड चेंज करायची. पासवर्ड आणतो कॅपिटल लेटर स्मॉल लेटर नंबर्स आणि सिम्बल्स असका अँड मिनिमम 16 कॅरेक्टर्स असका. आम्ही युजली कसं करताच एक 6 पासवर्ड 8 कॅरेक्टराचे ऑन टाईप करचे त्या म्हणून वी शुड नॉट हॅव दॅट माइंडसेट. सो 16 कॅरेक्टर्स असका अपर केस लोअर केस नंबर्स अँड सिम्बल्स. पुरा दवरलारी उडगास दवरके एक जन दवर कागी पासवर्ड मॅनेजर यूज करता. सो पासवर्ड मॅनेजर यूज करून एक पासवर्ड उडगास दवला पुरा मी पासवर्ड मॅनेजर रिमेंबर्स एव्हरीथिंग तशे करता. बट यू हॅव टू रिमेंबर पासवर्ड्स आणि ಸ್ವಲ್ಪ जन त्या मोबाईल हा स्टोर करता पासवर्ड त्या एकदा कोण करू वचू नाकाच. इथं म्हळ्यार आम्ही मस्त ॲप्स आहा आम्ही गेलो फोन आणतो कॉन्टॅक्ट परमिशन स्टोरेज परमिशन पुरा दिताची. तुम्ही कसले स्टोर केल्यार त्या ॲप्स आहा तुम्ही गेलो पासवर्ड मेळता. सो त्या एकदा कोण करू ಕೆಲವು ಜನ ಪಾಸ್ವರ್ಡ್ ಬರೋನ್ ದವರ್ಚ ಅಭ್ಯಾಸ ಅಸ एक डायरी ಅಂತ करयाची बट विंगडाल हाता मेळ्यार मेळना तशी पडून घ्यायची. इतली वेळू डिजिटल किडनॅपिंग अँड अकाउंट टेक ओव्हर विषयी माहिती दिलेल्या सायबर सिक्युरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर अनंत प्रभू हांका धन्यवाद सांगता. धन्यवाद डॉक्टर. नमस्ते. तशीची आमगेल सर्व वीक्षकांक हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करूं म्हूण मागता.